अध्यायी 19 सिनाई पर्वताचेर सल्लो. सिनाई पर्वता लागीं इस्रायल परजा. इजिप्तांतली भायर सरिल्ली इस्रायल परजा तिसऱ्या म्हयन्यांत 400 दिसा सिनायच्या अरण्यांत येवन पावली. रेफिदीमातावन भायर सरून सिनायच्या अरण्यांत ती आयली आनी थंय तांणी पर्वता मुखार तंबू मारलो. मोइजे पर्वता वयर देवा सरशीं गेलो आनी पर्वतांतावन सर्वेस्परान ताका उलो मारून म्हळें, तुवें हें जाकोबाच्या घराण्याक सांगूंक जाय आनी इस्रायलितांक परगट करूंक जाय. हांवें इजिप्ताक कितें केलें आनी तुमकां कशें गरुडाच्या पाकाट्या वयर बसोवन म्हजेशीं हाडलीं म्हूण तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां. देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकशात जाल्यार आनी म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार तुमी सर्व लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात, कित्याक सगळी पृथ्वी म्हजी. तुमी म्हाका एक याजकांचें राज आनी पवित्र राष्ट्र जातल्यात. ही उतरां तुवें इस्रायलितांक सांगूंक जाय. मोइजे सकला देवलो आनी लोकांच्या मलगड्यांक ताणें आपयलें. सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणें ताणें ही सर्व उतरां तांकां सांगलीं. सर लोकांक सांगताक जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें आमी करतल्यांव. मोइजे सर्वेस्परा सरशीं फाटीं गेलो आनी ताणें लोकांची ही उतरां सर्वेस्पराक सांगलीं. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, हांव तुजे कडेन उलयतलों तेन्ना लोकान तें आयकून तांणी तुजेर सदांच विश्वास दवरचे खातीर हांव एका दाट कुपांत तुजेशीं येतलों. मोइजेन लोकांची उतरां सर्वेस्पराक सांगलीं. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, लोकां लागीं वच आनी आज आनी फाल्यां तांकां शुद्ध कर. तीं आपली मुस्तायकी दिवं आनी तिसऱ्या दिसाक तयार रावूं, कित्याक तिसऱ्या दिसा हांव प्रत्यक्ष जातलों. पर्वता भोंवतणी मेर घालून तांकां अशें सांग, पर्वता वयर चडानाशें आनी ताची मूळ लेगून आपडिनाशें सत्राय घेया. जो कोण पर्वत आपडटा ताका दिवशी मारतले. त्या मनशाक कोणेंच आपडचें न्ही, बगार ताका फातरावन वा भल्यान दिवशी मारूंक जाय. जावं मनीस जातीक जावं मनशाक वांचूंक सोडचें न्ही. जेन्ना कोंब फुंकतात तेन्ना तांणी पर्वता वयर चडयेत. मोइजे पर्वता वयलो देंवन लोकां सरशीं आयलो आनी ताणें तांकां शुद्ध केलीं. तांणी आपली मुस्तायकी धुली. उपरांत ताणें लोकांक सांगलें, तिसऱ्या दिसा भितर तयार जाया, बायलां कडेन संभोग करिनाकात. तिसऱ्या दिसा फांत्या फारार गडगड आनी जगलणें जालें. एक दाट खूप पर्वताचेर आयलें आनी कोंबाचो व्हड आवाज आयकलो. तंबांतलो सर लोक भियान थरथरलो. तेन्ना मोइजेन लोकांक तंबांतलो भायर हाडलो आनी तांकां सर्वेस्पराक मेळूंक व्हेलीं. तीं पर्वताच्या मुळांत उबीं रावलीं. सगळो सिनाय पर्वत दुवरतलो, कित्याक सर्वेस्पर ताचेर उज्या रुपार देंवल्लो. दुवर एक आकट्यान त्या दुवरापरी वयर सरतलो आनी सगळो पर्वत सारकोच हाल्लो. कोंबाचो नाद व्हड जायत आयलो. मोइजे देवा कडेन उलयतलो आनी देव गडगडाच्या आवाजान ताका जाप दितलो. सर्वेस्पर सिनाय पर्वताच्या शिखराचेर देंवलो आनी मोइजेक शिखराचेर येवंक ताणें सांगलें. मोइजे वयर चडलो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, सकला देंव आनी सर्वेस्पराक पळोवचे खातीर तांणी मेर उतरून येनाशें तांकां सत्राय सांग. तीं येतीत जाल्यार तांचो एक व्हड जोमो मरतलो. सर्वेस्पराक लागीं सरतात ते याजक लेगून नितळाय सांबाळूं, नांतर सर्वेस्पर तांकां शिक्षा लायतलो. मोइजेन सर्वेस्पराक सांगलें, लोक सिनाय पर्वता वयर येवचो ना, कित्याक तुवेंच आमकां सत्राय दिवन अशें सांगिल्लें. पर्वता भोंवतणी एक मेर घाल आनी तो पवित्र म्हूण परगट कर. सर्वेस्परान ताका सांगलें, सकला देंव आनी तुजे सांगाता आरोनाक घेवन वयर ये. पूण जावं याजकांक जावं लोकांक मेर उतरून सर्वेस्परा लागीं येवंक सोडिनाका. येतीत जाल्यार तांकां तो शिक्षा लायतलो. मोइजे सकला देंवलो आनी लोकां लागीं येवन तांचे कडेन उलोवंक लागलो.